कालच्या काळजान मंदिरात तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटता पातकामचे सौम्या मिरडता मोडा मोनात तुका लब्धता कालत्या काळजान मंदिरात तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटता पातकामचे सौम्या मिरडता मोडा मोनात तुका लब्धता सुकून गेल्लो शेळयो आमी सर जावन आसा तुझ्या आदाराचे सौम्या पातयेवन आसा भक्तीन तुजे लागीं सौम्या आमी आयल्या सर्वेस्परा देवा तुजो आदार मागता कालत्या काळजान मंदिरात तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटता पातकामचे सौम्या मिरडता मोडा मोनात तुका लब्धता वेंचीक पुता परी आमी पयस गेलेल्या तुजे कृपेन तुजे दयेन हांगा जमल्या आनी केदीस तुजे तावन पयस सरनाशें तुजी ससाय आमकां दी म्हूण सौम्या मागता कालत्या काळजान मंदिरात तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटता पातकामचे सौम्या मिरडता मोडा मोनात तुका लब्धता तुजेर पातयेन रावतल्यांक समाधान कर हे सरेस्परा आनी तुजे प्रवादी विश्वासी म्हूण आमकां खात्री मेळो तुज्या साकरांची आनी इस्रायल तुज्या परजेची मागणी दयेन आयकून घे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आयचो हो संदेश आयच्या वाचपांनी आसो जो संदेश आमकां सर्वांक एक बुजवणेचो जावन आसा देव दयाळ थोडे फावटी ताका राग येता वय पूण आमची पातकां तो बक्षिता अशें पयल्या वाचपांत आमी पळयता तशेंच वांदेलांती आमी आयकता जेजून दिल्ल्यो त्यो बोव मोवाळ्याच्यो 3 ओपारी सुकून गेल्ली शेळी भायर पडले नाणे आनी घर सोडून गेल्लो पूत आमी सबार फावटी अशेंच भायर पडटा थोडे फावटी आमकां नाका जाल्यार आमी थोडे फावटी घर सोडून वेता देवाच्या मोगा विरोध एकामेका विरोध आनी आमचेच विरोध आमी केल्ल्या सर पातकांचे चुकींची दुखदर्न आमी मागया हांव पातकी सर म्हज्या देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो सौम्या काकूट कर सौम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर
बेगिंचाराया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुरता सौम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता ये क्लोज टू पवित्र ये क्लोज टू ईश्वर ये क्लोज टू परमेश्वर प्रार्थूया देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आणि सांभाळणारा आमचेर तुझे दयाळ दिश्ट घाल सगळ्या काळजान तुझी सेवा करून तुझे बक्षणे जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें आतांच सकला देव कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ली परजा पथकान पडल्या आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला हांवें तांकां दाखयिल्ली वाट तांणी तुर्तान सांडल्या पेटल्ल्या भांगाराचें वासरूं करून तांणी ताची स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या तांणी म्हळां हो तुजो देव ये इस्रायेला तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें ही परजा कितल्या धारून काळजाची म्हूण हांवें पळयलां म्हाका म्हजे इतल्याक सोड म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो आनी तांकां ग्रास येतलो पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो मोइजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थना म्हळें सर्वेस्परा तुजे व्हड सत्तेन आनी बळवंत हातांनी तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या त्या परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटासो करताय तुज्या सेवकांचो अब्राहमाचो इजाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास दवर तुवें तुज्याच नांवान शपथ घेवन तांकां भसायिल्लें आकाशाच्या नेकेत्रां परी हांव तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें बसायिल्लो हो सगळो देश तुमच्या संततेक हांव दितलो आनी सदांकाल तो तांचें दायज जातलो देखून सर्वेस्परान आपलें मौन बदलिलें आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती ख्यास्त धाडली ना देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार हांव बुडतलो आनी म्हज्या बापाशी वेतलो हांव बुडतलो आनी म्हज्या बापाशी वेतलो काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर भोखणवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड दूत म्हाका
म्हज्या प्रदाच्या खतांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पदकाच्या चिखलांतलो हांव बुडतलो आनी म्हज्या बापाशी वेतलो एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा आनी नव्यान एक धड मन म्हजे थंय आसा कर तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस फुडय नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे ताळकान वरी नाका हांव बुडतलो आनी म्हज्या बापाशी वेतलो. सां पावलोन तिमोतीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, हे काम करूंक म्हाका बळ दिल्ल्या आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचतां. ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून ताचो सेवाक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दितां. आदीं हांवें ताची निंदा उलोवन ताका दोगदोन अपमान केल्लो. भावार्थ विनय आसून नेणारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकुळट दाखयली. जेजू क्रिस्तांतय आसलेल्या भावार्थ आनी मोगा बराबर आमच्या सोम्याची कृपा म्हजे थंय दाराळ मापान वतली. दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचें सत हें. पातक्यांक सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांवूच. पूण म्हाका काकुळट लाबोवंक कारण इतलेंच, जेजू क्रिस्ताक म्हजे थंय आपणाची विशेश सोंसणीकाय दाखोवचो पयलो संदर्भ मेळचे पासत आनी ताचेर विश्वास दवर सोंसणाचे जिवे जोडतेल्या सर्वांक हांव एक देख जावचें पासत. सोंसणाच्या रायाक अमर अदृश्य आनी एकल्याच देवाक जावं मान आनी महिमा सदां सर्वदा आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय. ख्रिस्तांतय सगळो संसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. ही बरी खबर परगडचे मने अर्पण आमचे ताबेन सोड दिला. सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय जय, सर्वेस्पora जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसो. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तो वळूस बार सुंकागारांनी पातकी जेजूची शिकून आयकूंक ताचे चर्शी वेताले. हे पळयोवन फारिसेव आनी शास्त्री आपणा इतल्या कशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे संगता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां येवपार सांगली. तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बकऱ्यांतलो एक सुकोवन वसा जाल्यार तो मेळासर सोदून वसाचो ना. तो मेळटस संतोशान आपल्या खांदार ताका घालन तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजे संगता संतोश पावा, कित्याक म्हजो सुकोवन गेल्लो बकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगतां, पश्चातापाची गरज नातिल्ल्या नवाय नोय नितिवंतां भ्रास
पश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोश जातलो. तशेंच कोण ती स्त्री आपणा लागीं आसलेल्या 10 नाण्यांतले एक भायर पडत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारण मारून ते मेळासर 17 सोदिना जायत. ते मेळटस आपल्या इश्टिण्याक आनी शेजारनीक आपोवन ती म्हणटा, म्हजे संगता संतोश पावा, कित्याक भायर पडिल्लें नाणें म्हाका मेळ्ळां. तशेंच हांव तुमकां सांगता, पाताक रडोवन चिनी बदलतल्या एक पातक्या विशयांत सर्गीं देवाचे दूत संतोश पावतले. उपरांत तो तांकां सांगी लागलो, एकल्या मनशाक 2 पूत आशिल्ले. तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा, म्हज्या वांट्याक येवसो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. चड दीस गेले नात. धाकट्या पुतान आपलें आस्त बदीक पुरा विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भायर सरून गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जियोवन ताणें दुडू पुरा विभाड केलो. ताचे लागीं आसलेलें सगळें होगडावन काबार जातस त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तो वळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेंत सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एका भाटकारा लागीं तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरांक सरोंक धाडलो. दुकरांनी कांवच्यो सांगोपुणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणेंय ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतां सुटोवन म्हज्या बापाय सरशीं वेता आनी म्हणटा, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाताक आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशीं फाटीं भायर सरलो. पूत घरांत हांवन पयस आसतना हांवें ताका देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेईंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. चवळ पुतान म्हळें, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापूय आपल्या साकरांक आपोवन सांगी लागलो, वेगीं वचा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दगलो हाडून हाका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोछे घाला. सरबेसो एक पाडको हाडून मारा. आमी खावन जेवन गम्मत करया. कित्याक हो म्हजो पूत मोवन पावल्लो तो आतां जिवंत जाला. सुकोवन गेल्लो तो आतां फाटीं मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दबाजो सुरू जालो. हेणे ताचो व्हडलो पूत शेतांत आशिल्लो तो फाटीं येवन घरा सरशीं पावतना नाच आनी संगीत ताच्या कानाक पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला. तो शाबीत फाटीं आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक पुडपुडीत पाडको मारला. हें आयकतच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो. तो ताचो बापयस भायर येवन ताका बोळावंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा, पळय, इतलीं वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. एकच एक पावटी तुजें उतर हांवें मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टा सांगता गम्मात मारूंक आजून धर म्हणून एक बोकडेचें पील सयत म्हाका तुवें दिल्लें ना. पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कलवंतांचेर विबाड केल्लो तो फाटीं आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारयलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता, तूं सदांच म्हजे सांगता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मोवन पावल्लो तो आतां परत्यान जिवंत जाला. सुकोवन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचे उतर हे.
वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू पातक्या सांगाता जेवता आनी सुंकाकारा सांगात बसून तो गजाली करता गमत करता म्हणून सांगून फारिसेव आनी हेर मुखेली जेजूची निंदा करतात. आपूण बागेवंत म्हणून ते चिंतात. आपूण बागेवंत पूण हो पातक्या सांगाता बसता तांच्या सांगाता खाता जेवता म्हणून आयच्या वांजेलाच्या सुरवेर आमी आयकले. जेजूची शिकोवण आयकूंक ताचे सरसी वेताले कोण सबार सुंकाकारांनी पातकी. हें पळोवन फारिसेव आनी शास्त्री आपणा इतले अशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांच्या सांगाता जेवंकी जेवता. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांच्या सांगाता जेवंकी जेवता. अशें तांणी निंदा करून उलयल्याक जेजूची जाप कितें. जेजू आमकां 3 ओंपाऱ्यो दिता. पयली ओंपार सुकून गेल्ल्या शिळेची. त्या सुकून गेल्ल्या शिळेची ओंपार आखेर करून जेजू कितें म्हणटा 15वा अवसर लुकास वांजेल 15वा अवसर 7वी ओळ. हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातलेल्या नवाय नव नितीवंतां प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. तशेंच नाण्याची ओपर सांगल्या उपरांत जेजू कितें सांगता ओळ 10 आयकुया. तशेंच हांव तुमकां सांगता पाताक रडून जिणी बदलतेल्या एक पातक्या विशांत सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले. प्रेज द लॉर्ड. देवाक आमी अर्गान दियांगी. भाव भयणीनो, एका पूर्ण शेताक आमी वेतना एका फेस्ता वेळार आमी केदाळे कुमसाराक वेता. कुमसार जावचें म्हळ्यार आमकां एक संतोशाचें जायचें. आमची पातकां रडोवन आमी पाट येतना देव आमकां पयस करिना. बदलाक हांगा 2 पोवटी जेजू सांगता 9 बागेवंतां प्रास. एका पातक्यान आपली पातकी जिणी बदलून फाट येतना सर्गी राजांत चड संतोश आसतलो म्हणून. एक सुकून गेल्लें नाणें मेळटाना त्या 9 नाण्या प्रास तें एक नाणें चड प्रमुख म्हणून आमकां भोगता, चड मोलादीक म्हणून आमकां भोगता. आनी हे नाणें मेळटाना आमकां जाल्लो संतोश. तशेंच एक पातकी ताच्या पाताक रडोवन फाट येतना सर्गी चड संतोश आसतलो म्हणून जेजून आमकां सांगलां. आनी अशेंच आनी एक फावटी जेजू सुंकाकारां सांगाता बसून जेवताना फारिसांवांनी अशेंच पुरपुरलें. ताका जेजू कसली जाप दिता मार्काच्या वांजेलांत 2ऱ्या अवसरांत 17व्या ओळींत आमी वाचता. मार्क 2:17. हे आयकून जेजून तांकां जाप दिली भलायकी आसलेल्याक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. जेजू कोणाक आपोवंक आयला? कोणाक? पातक्यांक. आमी हांगा आयल्या आमी भाग्यवंतगी, आमी पातकी. मारियो बर्गग्लियो हें नांव तुमी जाणात म्हण चिंता हांव. कोण मारियो बर्गग्लियो म्हळ्यार आतांचो पाप साहेब. ताचें नांव मारियो बर्गग्लियो. आतां ताचें नांव पोप फ्रांसीस. एका संवादकान ताका विचारलें मारियो बर्गग्लियो तुजे विशयन तूं कितें म्हणटाय? पावसाहेबा कडेन विचारलें सवाल हें, तुजे विशयन तूं कितें म्हणटाय? पावसाहेबान दिल्ली जाप हांव एक पातकी. आनी हाच्या 2ऱ्या वाचपान आमी आयकलें सांत पावल तिमोथेक बरोवन म्हणटा जेजू आयिल्लो संवसारांत पातक्यांक सोडोवचे खातीर आनी तांच्या पैकी हांव पयलो पातकी म्हळ्यार व्हडलो पातकी. आनी म्हाका जेजून बक्षिलां कित्या खातीर? म्हाका व्हडल्या पातक्याक बक्षिलां तर जेजू खंडी जावन उरल्या हर एका पातक्याक बक्षितलो. आनी हांव एक देख हेरांक. कोणेय जेजू लागीं येवंक भियोवची गरज ना. केदो व्हडलो तो पातकी जाल्यार जेजू लागीं येवंक भियोवची गरज ना म्हूण तो सांगच्या खातीर
सांपवल अशें तिमोथीक बरोवन सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भाव भयणीनो, आमकां मेळची बुजवण्याची उतरां ही वानेलांत. जेजू पातक्यांक आपोवंक आयिल्लो. आनी एक घडीत आमच्या लुकाच्या वानेलांत आमी वाचता. लुकाच्या वानेलांत 19व्या वासरांत लूक 19 वळ 1 ते 10 पर्यंत थंयसर जाकेवाची काणी आमकां सांगल्या. जाकेव म्हणलो सुंकाकार. तो धाकटो सुंकाकार न्हय, तांचो फुडारी मुखेली म्हळ्यार चड पातकां आसलो म्हणलो अर्थ. हेरांची पातकां इल्ली उणी आसूं जावंक पुरो. ताणें करचें खराबशान, ताणें काडून लोन्स इल्लो उणो, हाणें इल्लो चड, तर हो व्हडलो पातकी. आनी हो व्हडलो पातकी सुंकाकार जिवान मोठवो आनी जेजूक पळोवंक आशेवचो मनीस. देखून ताणें एक उपाय सोदलो. मोठवो जेजू दिसना, जेजू पळोवंक जाय. देखून आमी जाणा जाणा कितें केलें म्हणून रुकार तो सोडटा. लांब जावंक जायना, देखून वयर पण सोडया म्हणून वयर सोडून रुकार बसयल्ल्या जाकेवाक पळोवन जेजू कितें म्हणटा. वळ 5 ते आमी वाचता. जाकेवा सकला देव, आज म्हाका तुमगेर जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जेजू म्हणटा आज म्हाका तुमगेर जाय. कित्याक म्हळ्यार तूं म्हाका पळोवंक आशिल्लोय, हांव तुमगेर रावोंक आशिता. तूं म्हाका पळोवंक आशिल्लोय, हांव तुज्या घरा रावोंक आशिता म्हणटा जेजू. आनी त्या जाणा तेय आशिल्लो लोक पुरपुरता. ते आशिल्लो लोक पुरपुरता आनी म्हणटा पातक्यांगेर गेलो म्हणून. पातक्यांगेर. पूण जेजू कितें म्हणना, पूण जाकेव एक जाप दिता, बरी जाप दिता. सोम्या, कोणाकी हांवें अन्याय केला तर हांव ताका 4 वांट्यांनी फाटीं दितां आनी म्हज्या आस्तींचो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्या वांटतां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जेजून ताका तूं अशें कर तशें कर पूण जेजून सांगूंक वचना. पूण तो ताची पातकी जिणी आतां बदलता. जेजू तांच्या घरा येतना ताची जिणी बदलता. आनी त्या वेळार जेजू म्हणटा, वळ 10 आमी वाचया, आयकोवया. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. कित्याक होय अब्रामाचो पूत. होय अब्रामाचो पूत. निजाकी मनशा पूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. निजाकी मनशा पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक आयला. द सन ऑफ मॅन हॅज कम टू सीक अँड सेव द लॉस्ट. द सन ऑफ मॅन हॅज कम टू सीक अँड सेव द लॉस्ट. जेजू आयल्लोस सांडून गेल्ल्यांक सोदूंक, तांकां फाटीं हाडूंक आनी तांकां बाचाव करूंक. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मोगळ भाव भयणीनो, हो जावन आसा आमच्या पयत पुस्तकाचो म्हत्वाचो एक विशय. आतां आमी हाच्या विशयान नियाळ केल्यार आमकां भोगता आमी मनशा सैमाचे आमी कितें करता, आमी कितें आशेता. आमी स्वाभावीक तरान आमच्या सैमा प्रमाणे पळोवन जाल्यार कोण बरें करता तांकां आमी बरें करूंक पळयता, तांकां आमी मान दिता, तांची शाबासकी उसारता. पूण थोडे फावटी बरें केल्ल्यांकी आमी नाका जाल्लें उलयता. आतां तुमी आयकलां जावंक पुरो, मदर ट्रेजा आतां ती सेंट मदर ट्रेजा. पोरच्या आयतारा बाबसाहेबान तिका शांतीपणाच्या स्थानाक उबारलां. ती देवादीन जावन लागीं 20 वर्सां जातात, 19 वर्सां जातात. पूण आनीकय थोडे तिणें इतलें बरें काम केलें जाल्यार आनीकय थोडे तिचे विशयान नाका जाल्ले उलयतात. ती पयशे काडून घेताली, सगळ्यांनी भोंवताली आनी कन्वर्टर करच्या खातीर ती अशें करताली, अशें पुरा उलयतात. आयच्या वॉट्सॅपार थोड्यांनी एका मनशान बरयल्लें कागद ताणें वॉट्सॅपार घालां. ताणें एक बरी जाप दिल्या अशें म्हणटल्या मनशांक. जर तर मदर ट्रेजा कन्वर्टर करची मनीस जाल्यार इतलो लोक कन्वर्टर जाय आशिल्लो. येदोळ इतलीं वर्सां ती सेवा करनाशिल्ली, कित्याक इतलो लोक कन्वर्टर जावना. हांव एका जेजूत इस्कॉलान शिकलो म्हणटा तो मनीस, हिंदू. हांव गोवा आशिल्लो म्हणटा तो. पूण म्हाका कोणेंच कन्वर्टर जावं म्हूण सांगूंक ना. हांव येदोळ कन्वर्टर जावना. भाव भयणीनो, आमी बरें केल्ल्यांक थोडे फावटी बरें करता वय, पूण थोडे फावटी बरें केल्ल्यांक आमी नाका जाल्लें म्हणटा. तर आमची सवय कितें, पाड केल्ल्यांक वायट जाल्ल्या मनशांक आमी कितें करता, खंडी जावन आमी तांकां फाटीं घेता गी.
पूण देव कितें म्हणटा, आमी कोणाय पातक्यां बोगसून तयार आसांगी? आमचे विरोध अन्याय केल्ल्यांक, घात केल्ल्यांक, मोस केल्ल्यांक आमी बोगसून तयार आसांगी? बदलाक आमी कितें करता थोडा वचोन? कोणेय आमकां अन्याय केल्यार, आमचें नांव पाड केल्यार, आमचें अशें नाका जाल्यार सांगल्यार, आनी आमी केल्लें बरेंक आमी करुना म्हणून वाद मांडल्यार खंडीत जावन आमकां तांचे विशयान संतोश भोगना. आमी तांकां शिराप घालता, या ताई नाश जावन म्हणून आमी मागता. पूण देव कितें आशेता? एक पातकी नाश जावन म्हूण देव आशेता की ह्या एक पातकी फाटी येवन दी म्हणून देव आशेता. एजेकियल प्रवादीच्या बुकांत आमकां देव स्पश्ट सांगता. 18वा वासवार वळ 21-22 पर्यंत पयले वाचया. एजेकियल चॅप्टर 18 वर्सेस 21 to 22. पूण खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्यायनितीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. ताणें केल्ल्या खंयच्याच पातकांचो हांव आनीक उगडास करचो ना. ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो. एक खोटो मनीस आपली पातकी जिणी वळखून पाटी येत जाल्यार तो कितें जातलो? मराचो ना. बदलाक आपल्या प्रामाणीकपणा खातीर तो जियेतलो म्हणटा सरस्पर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. सगळे सांगात आमी हात उबारून देवा घरकान दिया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. एक खोटो मनीस जर तर पातकी जिणी बदलून फाटी येत तर तो मराचो ना म्हणटा. उपरांत 23वी ओळ मुखार वाचया. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कितें संतोष भोगता की? उलयता तो सरेस्पर. उलयता तो सरस्पर. ताणें आपणे खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्ही. ताणें आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका संतोष भोगतलो म्हणटा देव. उपरांत पूण नितीवंत मनीस आतां नितीवंत मनशा विशयान नितीवंत मनशा विशयान देव कितें सांगता तें आमी आयकुया मुखल्या वळींनी. पूण नितीवंत मनीस आपले नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगल्यो कांटाळेच्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेत गाय. ताणें केल्ले खंयचेच बरे करण्याचो उगडास उरचो ना. कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पाताक केला, ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो. हांगासर आतां आमी जाणाव फारिजांवांनी जेजूचेर अपराध मांडून म्हणलें बरी अशें उलयल्लीं. कितें उलयलें तें? हो फातक्यांगेर गेला, फातक्या सांगता खाता जेवता. आनी हांगा सरस्पर आमकां एजेकियल प्रवादीच्या बुकान सांगता खोटो मनीस पातकी जिणी बदलून येत जाल्यार तो वांचतलो, तो मरचो ना. पूण एक नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून खोट्या जिणयेक पांय दवरी जाल्यार ताका बाचाविना. आमी चिंचे एक, देवान चिंची नमून आनी एकच. हांगासर आमकां इल्लेशें चिंत जाय पडटा. आमी जर तर बरे मनीस म्हणून चिंता, आमी कातोलीक सदां आमी सांगता सकाळींची मागणी म्हणटा, सांजेचो तेर्स म्हणटा आनी कुमसार जाता, रेग्युलर कन्फेशन, चरयेकाक आमी आदार दिता, कुमो करता, दुबळ्यान दान दिता, उपास करता, अशें पुरा बरीं कामां करता. पूण जर तर इतलीं बरीं कामां करना आमी जर तर खोट्या जिणयेक पांय दवरलो तर आमकां इल्लें कश्ट जातलें. हांगा सरस्पर देव सच सांगता हे फारिजेवान चिंताले आपूण बरी जिणी जियेता, आमी सुशेगाद आसतले म्हणून. पूण देव तांकां सोडिना. तांचे चिंताप ते देवाचें चिंताप न्हय. खोटो मनीस पातकी जिणी बदलून फाटी येतना देवाक संतोश जाता. पूण बरो मनीस बरी जिणी सांडून खोट्या जिणयेक वयतना देवाक थंय संतोश जायना. हें आयच्या वाचपाचें पयलें लिसांव आमकां. देव दयाळ, देव बोगसूंक तयार आसा वय, पूण आमी इल्लेशें प्रयत्न करूंक आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें इस्रायल परजा बोंबे पुजा करूंक भायर सरली. निजा देवाक सांडून बरी जिणी सांडून वायट जिणयेक तांणी पांय दवरलो आनी देव ह्या खातीर तांकां शिक्षा दिवंक म्हणून भायर सरलो. पूण मोइजेन विनंती केल्ल्यान देव ताचे चिंता बदलिता, तांकां तो बक्षिता. दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें सांपावलान सांगली उतरां आपणा विशयान तो बरयता
देवान म्हाका विसरून काडलो. एका हातर ताचें केलें. हांव पातकी जाल्यार ताणें म्हजी पातकां बगसून ताची खाकूळ ताणें दाखयल्या. म्हजे मुखांतरी एक देख हेरांक ताणें दिल्या. आनी जेजू आयलो पातकां बगसूं म्हणून तो स्पश्ट सांगता. आतां भाव भयणीनो, आनी एक विशय आमी नियाळयेत. हांगासर आतां 3 वपार जेजून सांगल्यो. 3 वपारी पैकी पयली शेळी, दुसरें नाणें, तिसरो घसोवन गेल्लो पूत. शेळी एक जानवर, तिका समजणी ना. ती चुकोवन गेल्ल्या वेळार तिकाच फाटीं येवंक साथ दिना. गवळ्यान सोदून वचचें पडटा. एक नाणें भायर पडटना तें भायर पडलें नाणें आमकां सोदून येना. ताका ती सकत ना, ताका जीव ना. आमी तें नाणें सोदचें पडटा. म्हूण जात ह्या खंयची वस्त आमी सोदून वचूं जाय. पूण मनीस पातकी जिणी आदारून पयस वतना देव ताका सोदून वेता गी. आयच्या वांदलाच्या 3ऱ्या वपारींत आमी आयकता पूत घर सोडून वेता. आतां सबार मनीस ह्या संवसारांत घर सोडून वेतात. विविध गरजां खातीर घर गांव सोडचें पडटा लोकांक. आमच्या कुटुंबांनी आमची भुरगीं उंचल्या शिकपा खातीर घर ह्या गांव सोडून परगांवां वेतात. थोडे आपलें घर बरें करच्या खातीर बरें चड सांबाळाचें काम सोदून परगांवां वेतात. हें बऱ्या कामा खातीर आमी घर सोडून वेचें. पूण थोडे फावटी थोड्यांक तांचो गांव आनी घर सोडून वचचें पडटा. पिडेक लागून ह्या झुजू झगडे लागून तांकां गांव सोडचें पडटा. थोडे फावटी स्वाभावीक रितीन तांकां कश्ट आयिल्ल्यान नॅचरल कॅलॅमिटीज जावं ती भुंयकांप, जावं ती बरगोल, जावं ती आवर, अशें येतना लोकांक गांव घर सोडून वचचें पडटा. ह्या वेळार तांणी घर सोडण्याचें एका कारणा निमती, एका उद्देशान. पूण आयच्या वपारींत आसा तो धाकटो पूत, तो कित्याक घर सोडून गेल्लो? ताका घरा खावंक नातलें म्हणून गी. ताच्या घरा तांचे साकोर समेत बरें जेवतालें म्हणून तस्सो म्हणटा. आमच्या थंय वांदलाच्या वाचपांत 17व्या वळीन आमी पळयता. शेकी ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो. शेकीन ताका बूद आयली आनी आपणा इतलो तो म्हणूंक लागलो, म्हज्या बापायच्या घरान कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात. म्हज्या बापायच्या घरा कितलेशे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा बुकेन आनी मरता. हांव हांगा बुकेन मरता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या बापाच्या घरा सबार साकोर समेत खावन जेवन आसा. ताका गोत्त आसा ताच्या बापाच्या घरा सकळी आसा म्हणून. पूण जाल्यारय तितल्या आसोनी तो कित्याक घर सोडून गेल्लो? कसली गरज ताका पडली घर सोडून वेची? तो काय शिकपा खातीर गेल्लो न्हय, कामा खातीर गेल्लो न्हय, चड सांबाळ मेळच्या खातीर गेल्लो न्हय. कित्या खातीर तो घर सोडून गेलो? कित्या खातीर थोडी आमची भुरगीं आतां घर सोडून वेतात? कित्याक वेतात घर सोडून? आमी पळयता आतां आमच्या कुटुंबांनी थोडे फावटी आमची शिकलीं चेडवां भुरगीं कोणा फाटल्यान धांवतात. तांकां आवय बापायनी सेरी पळयली नाका. थोडे फावटी बरी कारण आसूंक की पुरो, पूण थोडे फावटी आवय बापायन पळयली सेरी नाका. तांणी मोगार पडल्या चेड्या सांगता ती घर सोडून वचूंक तयार आसात. आवय बापायचो मोग तांकां नाका, तांकां घर नाका जालां. आपणे मोगार पडलो मनीस मात जाय. आपणे मोगार पडलो मनीस 1 वर्स 2 वर्सां मोगार पडलो. आवय बापाय फाटल्या 20-25 वर्सां तांची सेवा करना आसात, तांच्या खातीर सॅक्रिफायस करना आसात, ते उडासूच आसतात. घर सोडून ती वेतात, कुटुंब सोडून ती. आनी हेर थोडे वायट वडणेक लागून घर सोडतात. ड्रग्स, पिवोणें, जुगार अशें नाका जाल्ले वाटेन वचून घर सांडटात. आनी उपरांत तांकां घरा फाटी येवन तांकां लज दिसता, अवमर्याद भोगता. असले तांच्या कर्तव्या वरवीं घरा कुटुंबाक आनी शेजारा हर एकाक आमकां अवमर्याद भोगता. हो पूत कित्याक भायर गेलो? खावंक जेवं नातलें म्हणून न्हय, शिकपा खातीर म्हणून न्हय. हाका जाय आसलें स्वातंत्र्य. आपूण भायर गेल्यार आपणाक जाय आसले बरी जी येत म्हणून.
आपणाक जायले बरी जियेत म्हणून आपणाक जायले जियेत म्हणून आमकां वाचपान कळटा. बापायन ताका वांटो करून दिले तक्षण पूत कितें करता, आपणाक आशिल्ले पुरा एकठांय करता, विकता, पयशे काडून घेता, वेता आनी कुशलाची जिणी जियेता. कुशलाची जिणी जियेता वय. भायर आपणाक स्वातंत्र्य मेळटलें म्हणून तो घर सोडून गेलो वय. पूण स्वातंत्र्य मेळटलें म्हणून भायर गेल्लो चरको भायर ताका कितें मेळटा? गुलाम तो जाता. कोणाचो गुलाम? दुकरांक पळोवन जे काम तो करता. कोणाय की नाका जाल्लें काम ताणें करचें पडलें. भाव भयणीनो, स्वातंत्र्य जाय म्हणून आमी घर सोडून गेल्यार आमकां मेळचें गुलामपण. बापाच्या घरांतून आमी गेल्यार आमकां मेळचें गुलामपण शिवाय स्वातंत्र्य मेळना. स्वातंत्र्य मेळचें घरा ये, बापाच्या घरा ये, त्या जाल्यार तुका स्वातंत्र्य मेळटा. कितें जाता? ओ पूत मागीर आपणाची भूक वळखून बुके वरवीं ताका बूद आयली. म्हणालो तो, म्हज्या घरा बापाच्या घरा सकट दादोशी जेवण आसात, हांव हांगा बुकेन मरतां. आनी हांगा बसल्या जायना, येता घरा. धैर्य आयला ताका. बुकेचो मनीस कितेंय करूंक तयार आसा. मोगान आयलो की तो, बापायच्या मोगान आयलो की, ओपारेन सांगल्या प्रकार बापायच्या मोगान आयलो न्हय तो. आनी येवन कितें म्हणूंक आशेता तो? बाबा, तुका बाबा म्हणून पळोवंक, बापय म्हणा पळोवंक, डॅडी म्हणा पळोवंक हांव फावो न्हय. म्हाका एका साकरा बरी फाळे. म्हाका एक साकोर जावन तुज्या घरा दवर. पूण बापय कितें म्हणटा? स्वातंत्र्य सांडून भायर गेल्ल्या पुताक बापय परतून पुताचें स्थान दिता. ताच्या साखरांक पळोवन तो सांगता, अरे ह्या भुरग्याक दोगलो दिया, नवो दोगलो दिया, ताचें पिंकर पिंजलें आनी मेळे वस्तूर काडया, ताच्या पांयांक वाडोवन खाली पाय ताच्या पांयांक वाडोवन दिया, ताच्या बोटाक बुदी घाला. हाचो अर्थ कितें? बापय पुताक ताचें पयलेंचें पुताचें स्थान फावो करता. भाव भयणीनो, आमकां आमी घरा फाटी येतना आमकां साकरां बरी आमी येवचें न्हय, गुलाम जावन आमी येवचें न्हय, आमी स्वतंत्र जावन येवचें. आमकां देव पयले स्वातेर स्वातंत्र्य दिता, सोडवण दिता, आमची पातकां तो बक्षिता, आमकां गुलामांत सोडयता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द सगळे लॉर्ड. सांगता देवाक आमी अर्गांनी धाडले बेट्या. असलो देव आमचो भाव भयणीनो. आमकां देव बाचाव करूंक पळयता शिवाय नाश करूंक न्हय. पूण हांगासर एक विशय आमी उडास दवरूंक जाय. आमी पयले मेट काडूंक जाय. घरा पाटी आमी येजय. आमी एका शेळये बरी, एका जानवरा बरी न्हय, एका नाण्या बरी न्हय. आमी मनीस, आमकां स्वातंत्र्य आसा. देवान आमकां स्वातंत्र्य दिलां. आमकां कितें जाय तें निर्धार करूंक आमच्या हातांत ताणें स्वातंत्र्य दिलां. वी हॅव टू यूज आवर फ्रिडम प्रॉफिटेबली, प्रॉपरली. पूण देव आमकां फोर्स करिना. गॉड इज मर्सिफूल बट ही इज नॉट फोर्सफूल. तूं फाटी ये म्हणून आमकां वत्ताय करिना देव. तुका फाटी येवंक जाय, ये म्हूण स्वागत करता. आयिल्ल्यांक आमकां स्वागत करता, पूण तो फोर्स करिना. आनी हो आयिल्लो पूत आतां पुताचें स्थान ताका मेळटा. पूण आतां काणी आखेर जायना. हो आनी चालू आसा. आतां धाकटो पूत पयस गेल्लो, पाटी आयलो, ताका पुताचें स्थान मेळ्ळें. गुलाम न्हय, एक साकोर न्हय, एका पुताचें स्थान मेळ्ळें. आतां व्हडलो पूत बापायच्या घरा आशिल्लो, कसो आशिल्लो? फारीदेव चिंताले आमी बरे म्हणून. तांकां टिका दिवन जेजून सांगली ओपारी, व्हडलो पूत घरास आशिल्लो, तो बरो आशिल्लो की बापाय सांगता आशिल्लो, काम करतालो, गमाळ करतालो, कांय म्हणून जातलें. पूण धाकटो भाव आयला म्हूण आयकोन व्हडल्या भावाक संतोश जाता की ना? व्हडल्या भावाक संतोश जायना. तो भायर रावता. घरा भितर येवंक ताका नाका. ताकाय स्वातंत्र्य नातलें. कितें म्हणटा तो बापाय कडेन? सगळी इतलीं वर्सां गुलामा बरी हांवें तुजी सेवा केली. घरा आशिल्लो पोती गुलामंस. भाव भयणीनो, आमी कोणीय बरे न्हय. आमी सगळी गुलामंस जावन आसा. आमचे पैकी कोणी बरो म्हणलो ना. देखून आमी दुसऱ्यांक बोट दाखोवचें नाका. तो पातकी म्हूण आमी म्हणचें नाका. हांव पातकी म्हणचें आमी. देखून आमी मागतना, देवाच्या भोवसण्या मागतना आमी पातकी म्हूण नांव, तो पातकी म्हणून नांव. कितें कशें मागता आमी? हांव पातकी.
आमी सगळ्यांनी आमचे हृदय म्हणून म्हणूंक जाय हांव पातकी. पूण आमी कित्याक हृदय म्हणूनचे? हांव पातकी गेलो म्हणून न्हय. हांव पातकी पूण देव आमकां बक्षिता म्हणल्या भरवशान. प्रेज द लॉर्ड. बाप कितें करता वो पूत आयल्या वेळार ताच्या साकराक सांगून व्हडलें जेवण करता. पुश्टी फाटको मारा म्हणटा तो. आनी ते नाच संगीत दाबाचो. कित्याक आमकां आमी घरा फाटी येतना आमकां बरें जेवण तयार आसा. आतां हे सगळें आमच्या हातांत आसा. आमकां खंय वचूंक जाय? तुका आनी म्हाका आनी तुमकां खंय वचूंक जाय? खंय गेल्यार आमकां बरें जाता? भायर गेल्यार की घरा आयल्यार? आमकां सर्वांक देव फाटी आपयता आनी स्वागत करता. देखून आमचे आतां उपकारी मन दाखोवन आमचे खाणी पताक आमी मेळोवया. सांगत आसत सर आमची तेसावां आयच्या दिसाच्या मिसाची तेसावां आमी बाबाच्या पांया तळा दवरया. आमचे खाणेक आतां ताका आमी दिवया. आमची दुर्बळी जिणी सती देणी स्वीकार कर आमची मागणी. आमची पवित्र काणी काळजाचो उल्हास तो आमच्या मदींचो भेटयता सोमिया जामे काणी. आमची दुर्बळी जिणी आनायल्या सती देणी स्वीकार कर आमची मागणी. आमची पवित्र काणी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर आमची मागणी आमचे सर तेसावां तशेंच आमची सगळी जिणी देवा बाबा मानता तसली जावं म्हणून मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानणारी महिमेक आमच्या नेत्यापेक्षा देवा सर्वस्वर मानून घे. सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी ऐक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी हरी एकल्यान तुज्या मना केल्ली बेडवणी समस्तांचे सोडवणेक उपराशी कर. हे आमी मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर पदवीधर आनी शासनाच्या देवा, सर खडे आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अवकारी मरयेंतान जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून शासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन शासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरा सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी गायता निरंतरी. Povit, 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 dal balanzo serve sport.
पोराचे नावी येता ताका जय सही तुका जय सही तुका जय सही तुका जय सही तुका जय. बापा खरंच तू पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचे हे रगत पातकांच्या भोवसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत ते वरावतले हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो गुंडो आनी ही सडवणाची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूडन रेगा सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी खालतेपणी मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेला तुझ्या पवित्र उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा लुईस पाऊल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडे. पुनर्जीवन परसोबरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकृत कर. तांकां तुजे सेगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवन फावो कर. आमा सुमेस्तांची दाय करून मागता बापा हांव कुवार मरी देवाचे माये संगाती भगवान सुसे तिच्या पती संगाती भगवान धर्मदूता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेष जावन सांत आर्नोल्ड आनी सांत जोसेफ तांचे बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जशे आमी आमचे सुकलेल्या बोगशिता तशे आमची फातकां बोगस म्हूण आमी मागता. हे समोतीन दवरून देव आमच्या फातकां बोगशिता म्हणलें आमच्या काळजांनी बघून बापा उलो मारून आमी मागया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्याक जाता तशी स्वर्गांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बोगशिता तशें आमची फातकां बोगस आनी आमकां कारणांनी पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटेन
सर पदकांतली सुटाय आनी सर्व आकारांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सदांच्या आसनात. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतामुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. तर आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. त्या समोगाचा गुट जावन एकामेकाला आमी शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढते आमची कातूक. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढते देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढते आमकां शांती आमकां शांती. पळया देवाची शेळी संवसाराची आनी आमची सर पदकां धुवन काडटा ती शेळयेच्या ह्या जेवणाक आपयली आमी निजायकी सुभागी. सम्या तुमचे म्हाका पावना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या मोगान भरून सौम्या काळजांत येता तुकाच म्हाका दिवून जिणी नंदन करता. स्वागत मोगान सौम्या काळजांत ये म्हूण म्हाका म्हाकाच तुका दिवून तुजे तये जाता. स्वागत मोगाळ सौम्या काळजांत ये म्हूण म्हाका म्हाकाच तुका दिवून तुजे तये जाता. सर्वेस्पर आमच्या बापा जेजूचें मास निरगत आमी आतां घेतला. ह्या सगळींच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडींत आमी भोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय बोगार जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वसो. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वसोन येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. सौम्या हांव येता तुका अर्जा दिता. तुझे नाव घाता माया मोगान जियेता. सौम्या हांव येता तुका अर्जा दिता. तुझे नाव घाता माया मोगान
येता उजवाड तुझो पांखय मुझेर आता सदा वाटेल मेटा काढून घेता सोम्या हांवें तुका अर्जा दिता तुझे नाम गाता माया